नमस्कार गोंयकारांनो, कशे आसात तुमी? ह्या दिसांनी पावस भरपूर पडटा. प्रत्येक गोंयकार पावसान चिंब भिजता. पावसान भिजतानाच तुमी कॉमेडीन भिजचे अशें आमकां दिसता. म्हणून आमचे गांव जाला जाणटो हें म्हादयचेर आदारिल्लें, गोंयच्या उदकाचेर आदारिल्लें नाटक सद्या गोंयभर गाजता. ताजे जवळ जवळ 67 शोज जाल्या. थिएटरांनी सद्या ती हाऊसफुल चालू आसा. मडगांवां 3 हाऊसफुल रिपीट शो करून आतां आमी चवथो रिपीट शो घेवन येता ते 6 तारखेक 6 जुलय दनपारां 3:30 वरांचेर आमी रवींद्र भवन मडगांव हांगासर येता 6 जुलय. ताज्यो टिकेटी कावंटराचेर फाल्यांच्यान ओपन जातल्यो. तशेंच ऑनलायन आमचे कडेन टिकेट आसतली. तुमी ती पळोवची. कितलेशेच मडगांवकार जाणटे आमचे बुजुर्ग आसा, आमचे वडील आसा, तांणी सांगलेलें की रातचो दवरूं नाका, दिसाचो एक शो दवर. आनी तांच्याच खातीर खासा करून आमी हो शो दवरला. येता ते 6 तारखेक 3:30 वरांचेर रवींद्र भवन मडगांव हांगासर. तसोच फोंड्या आमी 2 हाऊसफुल शो करून तिसरो रिपीट शो घेवन येता फोंडेच्या राजीव कला मंदिरान 8 तारखेक 8 जुलय रातच्या 8 वरांचेर. हाज्यो टिकेटी तुमकां वैभवी स्टोर्स फोंडे आनी सुशांत एजन्सी फोंडा हांगासर अवेलेबल आसा. त्या शिवाय ऑनलायनूय आमच्यो टिकेटी आसा. ताचो नंबर हांव दितां. तुमकां फोंडेचो आनी मडगांवचो दोनूय शो चुकचे न्हय. म्हूण तुमकां टिकेटी मागीर हाऊसफुल जाता. त्या खातीर बेगिनात बेगीन तुमी बूक करच्यो. आनी म्हादय खातीर, तुमच्या उदका खातीर, तुमच्या गोंया खातीर, तुमच्या म्हादय खातीर येवचें. हांसता हांसता हो विशय कितें म्हणटा तो समजून घेवचो. येतना ल्हान भुरगे, जाणटे, नेणटे प्रत्येकान येवन पळोवपा सारकें नाटक. जायत्या जाणांनी पळयलां, कशें आसा तें विचारून तो रिपोर्ट घेवन मुजरत येयात. कारण हें नाटक जायते जाण सोदतात थिएटरांनी पळोवपा खातीर आनी थिएटरांनी पळोवपाची वेगळी मजा आसा. सो तुमची वाट पळयता 6 तारखेक मडगांवां 3:30 वरांचेर आनी 8 तारखेक 8 वरांचेर फोंडेच्या राजीव कला मंदिरान पळोवपाक. गांव जाला जाणटो रिपीट शो सगळ्यांक माये मोगाचे आपोवणें. गांवांतलो धर्मार गांव जाणटो जाला.